भोव मोगाचे न्हू ह्या अपुर्बायेच्या ब्रेस्तराच्या दिसाची सुरवात आमी करया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. देवा हुजीर तुमी क्रिस्तसो सुगंध. कोरिंथीकारांक बरयल्लें दुसरें पत्र अध्याय 2:15. 2 Corinthians chapter 2 verse 15 says, "You are the fragrance of God in the presence of our heavenly Father." कितली अपुर्बायेची उतरां ह्या भोवपळी सक्रामेंतान समी जेजूक आमी स्वागत करया. ताज्या हजरपणान ताजें आराधन आमी करता आसतना खरेंच आमी क्रिस्तसो सुगंध आमी जातले. गावया आराधनाचें गीत व्हडा भक्तीपणान. नमो नमो जेजू क्रिस्ता उंड्या रुपार लिपोवन आसच्या. A21 ऑन पेज नंबर 30, पेज नंबर 30, हिम नंबर A21. नमो नमो जेजू क्रिस्ता उंड्या रुपार लिपोवन आसच्या. नमो नमो सोडबंदारा सक्रामेंतांत आमकां राखच्या. नमो नमो जेजू क्रिस्ता उंड्या रुपार लिपोवन आसच्या. नमो नमो सोडबंदारा सक्रामेंतांत आमकां राखच्या. सर्गी सो देव तूं आमकां मेळोंक रावला. देव लिपोवन तुवें उंड्याचें रूप घेतला. उंड्या रुपार येवन तूं आमचे संगी रावता. आमच्या मोगान बरोवन तुका समर्पिता. नमो नमो जेजू क्रिस्ता उंड्या रुपार लिपोवन आसच्या. नमो नमो सोडबंदारा सक्रामेंतांत आमकां राखच्या. पळय मोगाचें नाम समी जेजू क्रिस्त भोवपळी सक्रामेंतांत तुका राखोन आसा, म्हाका राखोन आसा. आमी आमच्या जिवितांत तो प्रवेश जावं दी. जेजूच्या भोवपळीत काळीज आमा समीच तांच्या काळजान वस्ती करून दी आनी आमचें काळीज ताज्या काळजान वस्ती करून दी. अशें खरें कम्युनियन खम्याव एकवट आमकां अनुभव जावं दी. तो जावन आसा खरी दाखवाल आमी जावन आसा फाटे. ताजे थंय एकवटान आमी रावता आसतना हरी एक खुरपेची झर आमचे थंय व्हाळटली. आमी फळां बरीच जातले आनी देवाच्या महिमेन आमी भरतले. जिणयेचें सुख तुका सांगूंक आयल्या. तुजे तोंड बुजवून आशेन हांगा रावल्या. ये जेजू ये आमकां मेळोवंक तूं ये. तुजे कुरपेचें देण्या भंडार घेवन ये. नमो नमो जेजू क्रिस्ता उंड्या रुपार लिपोवन आसच्या. नमो नमो सोडबंदारा सक्रामेंतांत आमकां राखच्या. नमो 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 जेजू क्रिस्ता उंड्या रुपार लिपोवन आसच्या. नमो नमो सोडबंदारा सक्रामेंतांत आमकां राखच्या. हालेलुया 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 हालेलुया. होय सम्या जेजू तूं आमकां राखोन आसा. तुजें काळीज आमच्या मोगान जळोन आसा सम्या जेजू. ह्या सिनाय पर्वताचेर मैजेक जाल्लो अनुभव आमकां हरी एकल्यांक तूं फावो कर सम्या.
तुझे काळीज आमच्या मोगान जळ नासतना आमचेय काळीज तुझ्या मोगान जळाशें कर. संवसाराच्यो सगळ्यो ओडण्यो, संवसाराच्यो सगळ्यो वनवण्यो, ताळण्यो सगळे तुझ्या त्या पवित्र उज्यान भस्मन खबर जावन वचून आमचे काळीज तुवें तुज्या खातीर आसनाय. तुझे ते एकवटच्या घोडा अत्रे गान बरोवन घोडा एका तानेन आनी भुकेन ते बरोवन वैसम्या ये आमच्या जिवितांत आमचे आध्यात्मिक तांत बघे आमची भूक तुमचा पळय आमकां आराम दर सम्या जेसू आमची दुखां पसून काड. ल्हानपणांतल्यान आमचे ते असले आंतरीक घाय इनर वुंड्स ते सगळे तू गुण कर सम्या, पेकय सम्या, पेकय सम्या. नवी बरी भलायकी दी, अभिषेक दी पवित्र आत्म्याचो. Anoint us with the Holy Spirit. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. आज मोगाच्या नो सम्या जेजूच्या हजरपणांत आमी येत आसतना आमी दैवी कोलोरेत्र मंदिराच्या सर दानी पासत आमी मागया, हितचिंतका पासत मागया, पात्रांना पासत मागया. दैवी कोलोरेत्र मंदिराक लगभग 100 एकरे जागो दान कसो दिल्ल्या ती आतां सासणाच्या जिविता गेल्यान तांच्या सासणाच्या जिविता पासत ती मागया. मादनी ती जे कोण जिवंत आसात आमची दानी हितचिंतक पात्रोन तांचे पासत मागया. दैवी कोलोरेत्र मंदिरात 100 एकरे भोव अपुरबायेचो जागो आसा. जायते फळाचे रूख झाडां, माड माडयो आनी अपुरबायेचीं फुलां झाडां आसात. आनी सांगातास हांगासर भोव अपुरबायेचें काटोणां बांदपां आनी भोव अपुरबायेच्यो सवलत्यो रेतेर करतल्यांक वय मागण्याचीं सालां, कोपेलां, आराधनाचें कोपेल, विनवणेचें कोपेल आनी जेवणाचें साल, बरें किचन आनी सयते सवलती आसात. हे सगळे उदार मनाच्या दानी वरवीं हो जाला. कोणें दान दिलां सरकार तांणी दिरवीं पुंजयल्यान, कोणें दान दिलां तांणी सर्गी दिरवीं पुंजयल्यान. देव तांकां 100 वांटांनी प्रतिफळ फाव करून दी. वय सम्या जेजू बोपय सक्रामेंतल्या सम्या जेजू सगळ्या संवसारार दैवी कोलोरेत्र मंदिराची दानी आसात, हितचिंतक आसात, पात्रांव आसात, तांचेर भरपूर आशिर्वाद घाल. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. आज बोपय सक्रामेंताचें आराधन करन आयच्या दिसाचे सुरविल्यो घडयो द फर्स्ट मोमेंट्स ऑफ दीस डे सम्याच्या हजरपणान करशीत आसतना मोगाचें न्हू देवाचें उतर आमचे लागीं उलयता. कोरिंथकारां बरयलें दुसरें पत्र अध्याय 2:15 2 Corinthians chapter 2 verse 15. तुम्ही देवा हुजीर क्रिस्तसो सुगंध. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. म्हज्या उपरांत तुमी सांगा देवा हुजीर क्रिस्तसो सुगंध तुम्ही. वय सम्या जेजू तुज्या एकवटांत तूं आमकां तुजो सुगंध करताय. आमी खंयसर गेल्यार तुजो सुगंध, तुजो सुहास, तुजो परंबळ, तुजो सुगंध आमी परगट करूंक शकता. तुजे विणे आमी दुर्गंध जावन आसा. आमकां कसलोच परंबळ ना. तुज्या एकवटांत आमकां दैवीक परंबळ, सर्गीचो सुगंध आमी जायशें कर. हालेलुया. हो जान्ना मोगाचें आमी कोण जावन आसा. तस कोरिंथकारां बरयल्या दुसऱ्या पत्रांत 3ऱ्या अध्यायान 3ऱ्या वळीर आमी वाचता. 2 Corinthians chapter 3 verse 3. तुमींच क्रिस्तान बरयल्लीं पत्रां तिंतान न्हय बगार देवाच्या आत्म्यान, फळयांचेर न्हय बगार मनशाच्या काळजांचेर. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. म्हज्या उपरांत तुमी सांगा तुमींच क्रिस्तान बरयल्लें पत्र तिंतान न्हय देवाच्या आत्म्यान, फळयांचेर न्हय बगार मनशां काळजांचेर. वय सम्या जेजू तुज्या एकवटांत तूं आमकां तुजें एक दैवीक पत्र करताय. तुवें बरयल्लें पत्र करताय तिंतान न्हय देवाच्या आत्म्यान, फळयांचेर न्हय बगार म्हज्या काळजाचेर बरयताय आनी हांवें हेरांच्या काळजांचेर बरयशें करताय. अर्गां तुका जेजू, होगडाप तुका जेजू, जय जय तुका जेजू. मोगाचें कोरिंथकारां बरयलें दुसरें पत्र अध्याय 5:20 म्हणटा 2 Corinthians chapter 5 verse 20. तर आमी क्रिस्ताचे दूत म्हळ्यार एम्बॅसेडर्स, फॉर यू आर दी एम्बॅसेडर्स ऑफ क्रायस्ट. संदेश वाहक, देवाचो संदेश दितले आमी. आंज बडव्यां बरी देवाचो संदेश हेरांक प्रगट करून देवान आमकां नेमला. देखून हें देवाचें उतर बरें कर आमी आमच्या काळजांत दवरया. देखून तुमी म्हणा तर आमी क्रिस्ताचे दूत. वी आर दी एम्बॅसेडर्स ऑफ क्रायस्ट. वय सम्या जेजू आमी रक्त मांसाचे धूळ आनी माती जावन आसा, तरी तुवें आमकां विंचलाय तुजे दूत जावंक, तुजे संदेश वाहक जावंक, तुजो संदेश प्रगट करूंक, तुजें उतर हेरांक सांगूंक, तांकांय सोडवण मेळाशें करूंक, तांकांय तुजे सरशी हाडूंक, सर्गींचे आशिर्वादां जोडून घेवंक, तांकांय सासणीक जिवीत लाभाशें करूंक.
ही म्हजी जबाबदारी पाळोवंक म्हाका तुज्या कृपेन भर, तुज्या पवित्रात्म्यान भर, म्हाका दैवीक धैर्य दी, म्हाका दैवीक बळ दी. अर्गान तुका जेजू, होगळाप तुका जेजू. मोगाच्या न्हू समिया जेजूक अर्गां आनी होगळाप दिवन हो वेळ आमी कशी आहा त्याच वेळार आमी देवा कडची कृपा आमी मागून घेवया. क्रिस्ताचो सुगंध जावं, क्रिस्ताचें पत्र जावं, क्रिस्ताचें दूत जावं. पेज नंबर 73 B67 पेज नंबर 73. समिया तुका हांव अर्गां दिता, समिया तुजी हांव स्तुती करता. सौम्या तुका हांव अर्गां दिता, सौम्या तुजी हांव स्तुती करता. सौम्या तुका हांव महिमा दिता, अब्बा बापा. सौम्या तुका हांव अर्गां दिता, सौम्या तुजी हांव स्तुती करता. सौम्या तुका हांव महिमा दिता, अब्बा बापा. Alleluia, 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 Alleluia. सौम्या तुका हांव होगळाप दिता, सौम्या तुका हांव वंदन करता. सौम्या तुका हांव नमन करता, सौम्या जेजू. सौम्या तुका हांव होगळाप दिता, सौम्या तुका हांव वंदन करता. सौम्या तुका हांव नमन करता, सौम्या जेजू. Alleluia, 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 Alleluia. सौम्या तुका हांव जय जय म्हणटा, सौम्या तुका होसाना गायता. सौम्या तुका नमस्कार करता, पवित्रज्ञा. सौम्या तुका हांव जय जय म्हणटा, सौम्या तुका होसाना गायता. सौम्या तुका नमस्कार करता, पवित्रज्ञा. Alleluia, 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 Alleluia. अर्गां तुका समिया जेजू, होगळाप तुका समिया जेजू, जय जय तुका समिया जेजू, सोदे तुका समिया जेजू, आराधन तुका समिया जेजू, नामान तुका समिया जेजू, मान तुका समिया जेजू, परनिपा तुका समिया जेजू, होगळशिता तुका समिया जेजू, वंदिता तुका समिया जेजू. गायता तुका समिया जेजू, बरगडता तुका समिया जेजू, उंच बारता तुका समिया जेजू, होजान्ना म्हणटा समिया जेजू, जय जय म्हणटा समिया जेजू. हालेलुया, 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 हालेलुया. भोव मोगाचें न्हू, ह्या दिसांनी एका व्हडल्या मासलेच्या मार्केटीक हांव गेलो आनी थंयसर हांव मासले मार्केटींत मासलेचो वास म्हाका लागनासलें हांव जाता तितलें मासले तावन पयस रावलो आनी सगळ्या मार्केटींत भोंवलो. मासले तावन हांव पयस रावलो जाल्यार मासले मार्केटी तावन भायर येता आसतना
म्हणजे सगळें आंगच मासलें सस्स परंबळ येवंक लागलें. तेच म्हाका न्हू आनी एक फावटी म्हाका उडास आसा दुकरांच्या गुडांक हांव गेल्लो. थंयसर दुकर पळोवंक. दुकर भारीच नितळ आसलें, सेमिनरीचें दुकर. जाल्यार त्या जाग्यार तो फाटी येता आसतना म्हजें सगळें आंग त्या दुकरा बरेंच वास येवंक लागलो. पळय मोगाचें न्हू आमचें परिसर, आमचें वातावरण आमचेर प्रभाव घालता, आमचेर परिणाम घालता. आनी त्या परिसराचे वातावरणाचो वास आमकां लागता. तर मोगऱ्याचे कळे बांदले जाल्यार या ते मोगऱ्याचे कळे आसल्या फुलां आसल्या जाग्यार गेल्यार आमी त्या मोगऱ्या बरीं परंबळटा. थंयच बरें परंबळीक फुलां आसच्या रुखा लागीं गेल्यार इल्लो वेळ थंयसर रावल्यार पुरो आनी आमी त्या फुलां बरीं परंबळोंक लागता. थंयच मोगाचें न्हू बऱ्या मनशां सांगात आमी रावल्यार त्या बऱ्या मनशांचो परंबळ बरें उलोवचें, बरें चिंतचें, बऱ्या तरान येवजण घालची आनी बऱ्या तरान जिवीत समजून घेवचें आनी तशेंच देवाच्या उतरांचो नियाळ करचो. हें सगळें आमचेर परिणाम घालता. तेंच खोट्या मनशां सांगात रावल्यार, नालिसायेच्या मनशां सांगात रावल्यार आमकां नालिसायेच्यो खोटेपणाच्यो आनी थोडे फावटी भोव अपराध करचे तसली चिंतना भोगणां आमचे थंय येतात आनी आमी तशेंच करता. खोबरो उलोवच्या मनशां सांगात आसल्यार आमी खोबरो उलोवंक सुरू करता. जर तर कोणाची झडती करच्या मनशां सांगात रावल्यार आमी चड आनी चड झडती करता. कोणी हेरांक हल्क कर अपमान कर आड नांवांनी आपोवच्या मनशां सांगात गेल्यार आमी तशेंच हेरांक आड नांवांनी आपयता, हल्क करता, सकला घालता. आनी थोडीं जाणां आसात कितें तरी खोटेपण आदारूंक आशेवन आसतात. बेबदे जावंक, या ड्रग्स घेवंक, या सोरूंक, या लुटूंक, या कितेंय नालिसायेच्यो संगती करूंक. तसल्या व्यक्ती सांगाता येता आसतना आमचें थंय असलें खोटेपणी चड आनी चड परगटणेक येता आनी आमी चड आनी चड खोटे जाता. देखून कसल्या वातावरणांत आमी आसा, कसल्या परिसरांत आमी आसा ते आमी बरें करून समजून घेवचें. हो हप्तो तरी मोगाचो न्हू, दैवीक उतरांचो हप्तो आमी म्हणटा. कित्याक देवाच्या उतरांचो आयतार आमी आचेलो गेले त्या आयतारा आनी दैवीक रितीन मंदिरांत तरी शेनवाराच्या दिसा भोव अपुरबेन आमी देवाच्या उतरांचो दीस आचरशिलो. जायते पवित्र पुस्तक आमी मुखार दवरल्यो आनी जायते जाणांनी तांचो पवित्र पुस्तक हाण तो कॉन्सेक्रार केलो. हांगासर एक भयण आयली, तेणें सगळो पवित्र पुस्तक हातांनी नोटबुकांत बरयला. नवो टेस्टमेंट, पोरनो टेस्टमेंट आनी नवो टेस्टमेंट दुसऱ्या फावटी बरयला. आनी एका भयणीन सगळो नवो टेस्टमेंट सगळो बरयला. आनी एक भयणीन 40 किर्तनां तोंड पाठ केल्या. हे देवाचें उतर मोगाचें आमी चड आनी चड वासीचय. केदाळ्या देवाचें उतरांचो आमी नियाळ करीचय. कित्याक कितलें देवाचें उतर आमी नियाळ करता, आमी क्रिस्तसो सुगंध जाता. स्वामी जेजू म्हणटा तुमी देवा हुजीर क्रिस्तसो सुगंध. देवाचें उतर वाचल्या तितलें, नियाळ केल्ल्या तितलें आमी क्रिस्तसो सुगंध जाता. देखून दैवीकुलो रेतन मंदिरांत हर एका सकाळीं आराधन आनी मिसाचें बलिदान सगळ्या संवसारार तें प्रसार जाता आनी तांतूं वांटो घेतली म्हणटात. कितलीं अजापां विजमितां ताच्या जिवितांत जातात. हांव बॉम्बे गेल्लो 2 दिसां आदीं आनी थंयसर म्हाका एका कार्यक्रमांत एक कुटुंब मेळ्ळें, घोव बायल कुटुंब. तांच्या कुटुंबांत कितलीं अनवरां समस्या आयली, जिवीतच नाका, सगळें कुटुंब सांगाता मेळोन तांणी जीवघात करीचें म्हण चिंतलें खंय. पूण कोणीय तांकां दैवीक रितीन मंदिराचें आराधन धाडलें. तें आराधन पळयता आसतना तांकां इतलो दैवीक अनुभव मेळ्ळो की देव तांच्या लागीं उलयलो आनी म्हणलो भिये नाकात, हांव आसां तुमच्या सांगाता. आनी देवानच तांकां सर अनवरान तें निवारलें. सगळें कुटुंब नाचतावन चेतावन देवान तांकां निवारलें. मात न्ही आज तांच्या कुटुंबांत शांती समाधान आसा. आनी ते म्हणटात आराधन येता आसतना आवय बापूय भुरगीं दिंब्यार पडोन मागणें करतात. पयलें कुमसारां वचनातलीं, मिसाक वचनातलीं, कुमगार घेनातलीं, दोतोन शिकनातलीं. आतां तांकां एक उमेद आयल्या दोतोन शिकूंक, पवित्र पुस्तक वाचूंक, मागणें करूंक आनी काजर जावंक आयकनातलीं भुरगीं आतां काजर जावंक फुडें सरल्यांत. आतां बरी सैरी कितें जाला, सगळें बऱ्यांतलें बरें वय तांचे जिवितांत संगती जावची आसात, आतां घडीत जावची आसात. म्हणटा आशिर्वादां वयर आशिर्वादां वय मोगाचें न्हू. भोव पयस सक्रांतीचें आराधन आमी करता आसतना दैवीक रितीन मंदिराक आमी येता आसतना हांगा तावन देवाचें उतर आमच्या जिवितांत येता. कशें तें येता आमी वाचता थंयसर इजाया प्रवाच्या बुकांत 55 अध्यायान 10व्या वळीर आयजाया चॅप्टर 55 वर्स 10. कित्याक जशें पावस आनी बर्फ मळबातावन पडटात आनी वंप्याक भी दिवंक आनी जेवतेल्याक जेवण दिवंक भूंय भिजयतात, ती सुफळ करतात, तातूंत किर्लोंक लायतात आनी हें केल्ल्या शिवाय पाटी वचनात,
तशेंच म्हज्या तोंडांतावन भायर सरता तें उतर. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. देवाच्या तोंडांतावन भायर सरचें उतर मोगाचें पवित्र पुस्तकांत आमकां आसा. आनी देवाच्या तोंडांतावन भायर सरचें हें उतर पवित्र पुस्तक म्हणटा बर्फा आनी पावसा बरें. मोगाचें आतां आमी पळयता सगळ्यां न्हिदल्यांनी वय कांयच तण ना, कांयच वय ती झाडां नात. पूण जेन्ना पावस येता या बर्फ येता, बर्फ मोगाचें सवकास पडटा, हिम म्हणटा ताका. वेन द स्नो फॉल्स वी कॅनॉट इवन सी, बट देन स्लोली इट गेट्स सेटल्ड ऑन द ग्रावंड, देन वी कॅन सी स्नो एवरीवेर. तशें देवाचें उतर थोडे फावटी भोव हळू तरान आमच्या जिवितांत येता. आमी पळयत पुस्तक वाचता आसतना ह्या कोणी सांता भक्ताची जिणी वाचता आसतना आमच्या जिवितांत देवाचें उतर सवकास प्रभाव घालता. आनी थोडे फावटी पावसा बरी मात न्ही, चिरंदरीस पावस पडल्या बरी घडघडीत सरमाव आयकत आसतना एक बरी रेतेर करता आसतना थोडे फावटी देवाचें उतर आमचें काळीज पापशिता तशें बघता, आमचें काळीज हालयता तशें बघता. आनी आमच्या जिवितांत एक भुंयकांपणी जाल्ल्या बरी बघता आनी आमचें जिवीत बदलता. कितेंय जावं दी, देवाचें उतर येता आसतना पावसा बरी आनी भरपा बरी येता आनी भुंय सुफळ करून किरला अशें जाता. कित्या खातीर? दोन कारणां खातीर. वमतेल्याक भी, जेवतेल्याक जेवण, हे दोनूय संगती भोव गरजेच्यो. वमतेल्याक भी म्हळ्यार जो कोण आनकी बेळें करूंक आशेता ताकाय भुंयतावन भी मेळटा. म्हणजे जो कोण पवित्रपणांत आनीक वाडोवंक आशेता आनी हेरांक सुवार्ता परगट करूंक आशेता, हेरांक देवा लागीं हाडूंक आशेता, तांकांय देवाचें उपकार करता. आनी खातल्याक जेवण, थोड्यांक पिडागूण जायजय, कश्ट हळू जायजय, तांणी मागिल्लें जायजय, पातकी जिणितांत बऱ्या जिवितां येजय, जिवितांत कश्टांचे जैतवरी जय. म्हणजे आध्यात्मीक खाणी देवाचें उतर दिता. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. देवाचें उतर मोगाचें आमकां आध्यात्मीक खाणी दिता आनी आमच्या जिवितांत सुफळ जावंक, महान जावंक, आमच्या जिवितांत वरती उदरगती जोडूंक तें फोव करता. आनी अशें देवाचें उतर आमकां कितें करता? क्रिस्ताचो सुगंध करता. आमी क्रिस्ताचेच जाता, क्रिस्ताचे दूत आमी जाता आनी क्रिस्ताचींच पत्रां आमी जाता. तर बापूय सक्रामेंताचेर आमी दीस केल्या पळय समया कशें परमळीक वातावरणांत आमी परमळीक जाता. तुज्या उतरांच्या परमळीक सुगंधीत वातावरणांत त्या परिसरांत आमी सदांच जियेचें कर. तुज्या उतरांनी म्हाका आरावन धर. तुज्या उतरांचो परजड म्हज्या जिवितांत फकय समया आनी म्हाका चड आनी चड परजडीक कर समया, परमळीक कर समया, तुजीं पत्रां कर समया. स्वामी जेजू म्हज्या लागीं तुज्या लागीं उलयता. हो संवसार तुका सांडी जरी हांव सांडचोना तुका. हर मनीस करीत अनाथ तरी अनाथ न्हय म्हाका. E56 on page number 141. E56. हो संसार तुका सांडी तरी हांव सांडचोना तुका. हर मनीस तुका करीतना तरी अनाथ न्हय म्हाका. संसार तुका सांडी तरी हांव सांडचोना तुका. हर मनीस तुका करीतना तरी अनाथ न्हय म्हाका. आवयचे कुशींत आसतना हांवें तुका विसला. आवयचे कुशींत आसतना हांवें तुका विसला. हाताचेर या म्हज्या तुजें नांव लिखलां, नांव तुजें लिखलां. संसार तुका सांडी तरी हांव सांडचोना तुका. हर मनीस तुका करीतना तरी अनाथ न्हय म्हाका. मोगाचें न्हू, जो कोण आज जन्म दिवसाचेर सून आसा तांचे सांगात आमी संतोश पावता. तांकां आमी व्हेरी हॅपी बर्थडे आमी म्हणटा. चॅरिल कॅल्बी
Quezon City, Philippines. Peter D'Souza, Christine D'Souza, Riva Leora Serrao, Skyla celebrates her 5th birthday. We pray for good health and all the blessings of life. तशेंच wedding anniversary celebrate करतात. 9th wedding anniversary of Roshan and Tima Montero Mukka. Sunita and Melvin Fernandez Niddodi. देवाक अर्घ आनी होकळाप दितात. देवान तांच्या जिवितांत वरती अजाप आनी विजमितां केल्ल्या पासत. प्रमिळा डी अल्मेडा आनी कुटुंब, निर्मला अल्मेडा पडुकोणे, नितेश कोयल्लो मुक्का, आविशा अनमोल डिसोजा, आल्स्टन सिक्वेरा, जोएन फर्नांडीस फॉर मेनी ब्लेसिंग्स रिसीव्ड. काजाराचें कार्य बऱ्या तरान जाल्ल्या पासत जेरोम लोबो आनी हेलेन लोबो चारकोप, तशेंच विल्फ्रेड आरान्ना आनी जेन आरान्ना. मरणांतीक पिडेंतले देवान निवारलेल्या पासत, कॅन्सर पिडा गूण केल्ल्या पासत, दोंपराकाडीची सर्जरी बऱ्या तरान जाल्ल्या पासत, घराचें काम वेळार पंता पावल्ल्या पासत, भुरग्यांचें देणें नातलें, भुरगें जावंक असाध्य म्हणलें देवान एक अजापानी भुरगें देवान फाव केल्ल्या पासत. बाळंतेराक जायते कश्ट आसले पूण बाळंतेरा वेळार देवानच बऱ्या तरान भुरग्याक जल्म दिवंक फाव केल्ल्या पासत. 7 म्हयन्यांच बाळान जालें. तें भुरगें भोव अस्कत आसलें, पिडेस्त आसलें, पूण तें भुरगें आतां संपूर्ण बरी भलायकी मेळ्ळ्या ताका आतां आनी ताचें वोल जाल्ल्या पासत देवाक अर्घ आनी होपलाप दितात. परगांव वचून विजा मेळोंक कश्ट जालें, विजा मेळ्ळेल्या पासत आनी थंयसर वचून बरें काम मेळ्ळेल्या पासत, थंयसर परमनंट विजा मेळ्ळेल्या पासत, भायल्या गांवांत थंयसर शिकाप बरें जावन डिग्री मेळ्ळेल्या पासत, परमनंट रेसिडेन्सी मेळ्ळेल्या पासत, रीण फारीक करून देवान फाव केल्ल्या पासत, घराक रीण काडटा आसतना बँकांत तें रीण पास जाल्ल्या पासत, जाग्याचे समस्या आसले जाग्याचे समस्या इत्यार्थ जावन जागो विकूंक साध्य जाल्ल्या पासत, भाव भयणी मदें जागो बऱ्या तरान वय वांटे करूंक देवान फाव केल्ल्या पासत. एका एकल्याच्या मोगार पडिल्लें पूण तो सारको दादलो न्ही, पूण आवय म्हणटा तिच्या मागल्या वेळार दैवीक मंत्रान देवान अजाप करून तिच्या दुवेक त्या वायटांतले देवान फाटीं हाडिल्लें पासत. आनी एकलो तरणाटो जायतो पियेतालो, काजो जावंक आयकनातलो, पियेणें सोडलां आतां, मिसाक वेता खुमसार जाता आनी काजर जावंक वप्पाला एक बरी सैरीक जाल्ल्या पासत. आनी कुटुंबांत विशेश आशिर्वादान देवान फाव केल्ल्या पासत. पांयांचो एक घाय आसलो, गूण जायनातलो, देवान तो गूण केल्ल्या पासत. परीक्षे शिकनातलीं भुरगीं आतां बरें करून शिकतात आनी परीक्षे बऱ्या तरान तयार जावन आसात. देखून देवाक अर्घ आनी होगळाप दितात. अर्घ आनी होगळाप तुका सोम्या जेजू. मोगाच्यान आतां विविध त्या पासत आमी मागया. आज ब्रेस्तराचो दीस सकाळीं 10 वरां तावनूच हांगासर विशेष प्रायवंताचे रेतेरीची सुरवात जाता. ब्रेस्तरा सकाळीं 10 वरार सुरवात जाल्ली ती रेतेर परवां शनवारा दनपारां 3 वरां पर्यंत आसतली. चड आनी चड प्रायवंतांनी येवंक, प्रायवंतां मातनी प्रायवंतांक पाठिंबो दिवंक, सहकार दिवंक, ल्हानांनी व्हडांनी प्रायवंतांनी सगळ्यांनी सांगातां येवन ही रितेर करून साहित्य बरेंपण जोडच्या पासत आमी सांगातां मेळोन मागया. दैवी कलोरितमेच्या सर येवजेवणे पासत मागया. ते एक आमकां लिफ्ट वेळार जावच्या पासत, ते परमिशनी मेळच्या पासत, ताका जाय आसलें दान पयशांची विलवरी वेळार देवान फसच्या खातीर दैवी कलोरितन मंदिरांत प्रगतीची कामां जावन आसात. त्या सर कामांक जाय परतें दान मेळचें पासत आनी कामांय वेळार जावचे पासत आमी मागया. आमच्या फेब्रुवारी म्हयन्यांत पयल्या हप्त्यांतच आयतारा सांजेरतावन फेब्रुवारी 1 तारखेर सांजेर 5 वरां रेतेरीचो सुरवात आसा. ती ब्रेस्तरा पर्यंत आसतली. ती रेतेरी बऱ्या तरान जावच्या पासत मागया. आनी तशेंच जेसन आनी किरण तावरो, आय एम द ब्रेड विनर टू my family and my brother's family out of job now, trying for a job soon. ताचे खातीर मागया. काम नातले हर एकल्या पासत मागया. Gracious, please pray to get cured from cancer. Surgery is planned this week. बऱ्या तरान सर्जरी जावच्या पासत मागया. आस्पत्रेंत आसल्या सर पिडेसां पासत मागया. मरणाच्या कटल्यार आसल्या प्रायवंतां पासत मागया. जॅनेट लेविस आनी जॅनिस आनी मेलिशा लेविस बँगलोर तांच्या विशेष ते पासत. रायन आनी वृशाली फॉर द सक्सेसफूल मॅरेज.
ऑन 14th फेब्रुवारी माटुंगा मुंबय काजाराचें कार्य सगळीं बऱ्या तरान जावच्या पासत परत करेस्माच्या पयलें सगळीं तांचे येवजणे बऱ्या तरान पंथा पावच्या पासत विजा मेळच्या पासत पासपोर्ट वेळार हातान मेळच्या पासत एजंटा पयशे दिल्यात ते इस्रायल व्हरून थंयसर वय जायते रीण आसा ते रीण फारीक करूंक ताका साध्य जावच्या पासत बरी सैरीक जावच्या पासत भुरग्यांचे देणे लाभच्या पासत घराचें काम सुरू केलां ह्या पावसा पयलें घराचें काम जावच्या पासत पयशांची अडचणी आसा फायनान्शियल डिफिकल्टीज देवान सगळे पयस करचे खातीर आमी भक्तीपणान मागया आयक आमचें प्रार्थन येसुम्या आयकमचे प्रार्थने सुम्या आतां आमी मरण पावल्या समेस मालगाड्या पासत मागया देवादीन अँट वॅनेट जोसेफ केटिंजियान कुवेट ॲलिस तावरो आनी फिलीप तावरो पुत्तूर पुलकतल्या सर आत्म्यास उडास करता शांती नोरोन आनी कुटुंब मँगलोर डेसा गेल्या कुटुंबात मरण पावल्यास उडास करता मार्सेल डेसा मुंबय देवादीन मॉरिस डेसा 50th डेथ एनिवर्सरी मुंबय देवादीन मेरी लोबो एलिझाबेथ आनी फ्रांसिस डिकोना ग्रिगरी लॉरेन्स मॉनिस मडनग्यार पिंटो गेल्या कुटुंबात मरण पावल्यास उडास करता इवान पिंटो देवादीन भर्जोही जोसेफ केटिंजियान कुवेट देवादीन ॲलिस तावरो ऑन हर डेथ एनिवर्सरी ॲलिस तावरो ऑन हर डेथ एनिवर्सरी ससनाचो विशय दी तांकां येसमिया निरंतर प्रकाश तांचेर फांगो दी समाधानान ते विशय घेवन दी आमेन सल्लेल्या समेस्त भावार्थांचे आत्मे देवाच्या काकोतीन समाधानान ते विशय घेवन दी आमेन निंबेर पडया तकली बागोवया समिया जेजूचे आशिर्वाद आमी चडया सर्वेस्पर देव तुमचे वयर असो आशिर्वाद घालूं तुमच्या मुखल्यान आसूं तुमकां वाट आसूं दाखोवन तुमच्या फाटल्यान आसूं तुमची जतन घेवन तुमच्या भोंवतणी आसूं तुमचें संरक्षण करूं म्हज्या समिया म्हज्या देवा म्हज्या समिया म्हज्या देवा म्हज्या समिया म्हज्या देवा देवाच्या आशिर्वादान आयचो दीस आशिर्वादांचो बेसांव आसो संतोश असो आनंद असो आनी तुमचे हर एक येवजण्यो फळाबरीत आनी जैत अशो जावं दी म्हणून तुमचे पासत मागता गीत नंबर ये 3 ये 53 बापा सम सर्व आमी एकठांय जाल्या भक्तीन आनी माना उतर ते आयको आमकां समर्पून पोवी त्या बलिदाना येया गावयासर एका स्थळ्या उल्हासून त्रिएक देवा गीतां गायान आनी अर्गां दिव्या ताणे केल्या उपकारा बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग तसेच पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताती अधिक मोगाचे न्हू या जानेवारी महिन्याचे 3 दीस 20 आनी 9 30 आनी 30 आनी 1 तारीख ते 3 दीस दैवीक लोरेत्र मंदिरान प्रायवंतांची विशेष रेतीर आसतली ह्या रेतीचो विशय जावन आसा आमी केवल प्रायस जावचे न्ही बगार आमी कुरपेस्त जायचे कुरपेनी मोगाच्यान आमी ग्रेस्त जायचे आनी ही कुरपेची ग्रेस्त काय आमकां देवाच्या उतरांत मेळटा आज जायत लोक दैवीक लोरेत्र मंदिरांत घेवन रेतेर करतली प्रायवंता महात्मी तांची सांगता लाना होडा उतर पांयाची सयत हांगासर रेतेर करतली जर तर तुमकां हांगासर येवंक जायना तुमच्या घरांत आसल्यारय मोगाच्यान हो हप्तो देवाच्या उतरांचो हप्तो देवाचें उतर आमचे प्रभाव घालूंक सोडया परिणाम घालूंक आमी सोडया जशें बर्फ आनी पावस पडटा आनी भूंय भिजयता आनी भूंयत बेळें जायशें करता देवाचें उतर मोगाच्यान आमकां उजवाडाचें करी जाय आनी हेच्या वांजेलान जेजूय म्हणटा आमी उजवाडाचें जायचे आनी तो उजवाड कळशे पोंदा दवरचो न्ही मेजा पोंदा खटल्या पोंदा दवरचो न्ही बघा सगळ्यांक उजवाड जायशें आमी एका उबार दिवटोणेर दवरी जाय म्हणजे आमचें जिवीत परजळीक महिमेचें
आणि प्रकाश बरी जायचे हेंची ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार एक घडीभर दोळे तांपून आमी मागया. सर्वेस्परा देवा, ह्या मिसाच्या बलिदानाच्या आशिर्वादान आमकां हर एकल्यांक उजवाडाचें परजडाचें महिमेचें तूं कर. आमच्या जिवितांत काळोखान जियेल्ल्या पासत, अंधकारान जियेल्ल्या पासत आमकां तुवें दिल्लो तो आत्म्याचो दिवो पालवाल्ल्या पासत आनी काळोखांत आमी सांसपाल्ल्या पासत आमी तुजे कडेन बक्षणे मागता. समी हांव जेजू तूं पातक्यां कापोंक आयलोय, आमा पातक्यां तूं बक्षी परतून परतून आमी पातक करून तुज्या तान पयसरले हांव. सोमिया काकूत कर, सोमिया जेजू तुजें भोव पवित्र आमोलीक रगत व्हारोवन तुवें आमकां नितळ केलाय. तरी तूं आमकां तुज्या आमोलीक रगतान धुवन नितळ करूंक सदांच तूं तयार आसाय. तरी आमी तुजी निर्लक्ष केल्ल्या पासत, तुजी बेफारो केल्ल्या पासत, तुज्या सोडवणेचो तिरस्कार केल्ल्या पासत आमी बक्षणे मागता. क्रिस्ता काकूत कर, समिया जेजू तूं जाणाय आमी भोव अस्कत रक्तमासाच्या वंदवणेचे, देखून तूं सर्गार सोडून बापाच्या उजव्या कुशी बसून निरंतरी आमच्या पासत विनंती करताय. तरी तुजो आदार सोदिनांतल्या पासत तुज्या कृपेच्या बळान पातकांतले उठोवन बरी जिणी जियोंक आमी इन्कार केल्ल्या पासत बक्षणे मागता. सोमिया काकूत कर, सर पदवेदार देव बाप आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक फावो. प्रार्थोया. सर पदवेदारा आनी सासणाच्या देवा, सगळ्यो आमच्यो करण्यो तुज्या खुशा प्रमाणे जायश्यो कर. तुज्या प्रितीच्या पुता जेजूच्या नांवान आमचें जिवीत चड आनी चड बऱ्या कारणांनी बरोवन परसळीक आनी आदर्श जायशें कर. ह्या आमी मागता आमच्या सोमिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं, जो खरो देव तुज्या सभेन पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासना. सामुएलाचो दुसरा पुस्तक. उपरांत दावीद भितर सरलो आनी सर्वेस्परा मुखार बसलो. ताणें म्हळें, सर्वेस्परा म्हज्या धनिया, तुवें म्हाका हांगा पर्यंत हाडूंक हांव कोण आनी म्हजें घराणें कसलें? तरी सर्वेस्परा देवा, हें लेगून तुका कांयच न्हय म्हूण दिसलें. तुवें तुज्या सेवकाच्या घराण्याच्या फुडारा विशीं बसवण्यो केल्याय. सर्वेस्परा देवा, हें तूं एका मनशाक कळीत करताय. इस्रायल तुजी परजा, ससनाक तुजी काशा परजा म्हूण तुवें थारायलाय आनी तूं सर्वेस्परा तांचो देव जालाय. तर सर्वेस्परा देवा, तुज्या सेवका आनी ताच्या घराण्या विशीं केल्ली बसवणी सदांच ती सांबाळ आनी तुवें सांगलाय तशें कर. तेन्ना तुजें नांव सदांकाल वर्तें जातलें आनी मनीस म्हणटले, दाळबारांचो सर्वेस्पर इस्रायलाचो देव आनी तुज्या सेवका दाविदाचें घराणें तुजे मुखार थीर रावतलें. दाळबारांच्या सर्वेस्परा इस्रायलाच्या देवा, तुवेंच तुज्या सेवकाक हें उगडापें करून म्हळाय, हांव तुका एक घर बांदतलों. देखून तुजो सेवक तुका हें प्रार्थना करूंक धैर्य घेता. सर्वेस्परा म्हज्या धनिया, तूं देव आनी तुजीं उतरां खरी. तुवें तुज्या सेवकाक ही उदार बसवणी केल्याय. देखून दयेन तुज्या सेवकाच्या घराण्याचेर आशिर्वाद घाल आनी अशें तें सदांकाल तुजे मुखार थीर रावूं. कित्याक तुमचो सर्वेस्परा म्हज्या देवा उलयलाय आनी तुज्या आशिर्वादान तें ससनाक आशिर्वादीत जातलें. देवाचें उतर. देवाचे वडपकार. श्लोक. ताच्या बापा दाविदाचें सिंहासन सर्वेस्पर देव ताका दितलो. ताच्या बापा दाविदाचें सिंहासन सर्वेस्पर देव ताका दितलो. सर्वेस्परा दाविदाचो उगडास कर. ताची कश्ट वावंट विसर नाका. सर्वेस्पराक ताणें सोपूत दिल्लो, जाकोबाच्या बळवोन देवाक आंगवणी केल्ली. श्लोक. ताच्या बापा दाविदाचें सिंहासन सर्वेस्पर देव ताका दितलो. सर्वेस्पराक एक जागो सोदून काडल्या बगार जाकोबाच्या बळवोन देवाक एक निवास मेळ्ळ्या शिवाय म्हज्या घरांत हांव भितर सोंसो ना. म्हज्या विशेवाच्या हांतुळणार आड पडचो ना. म्हज्या दोळ्यांक न्हीद, म्हज्या आश्ट्यांक जेम दिवचो ना. ताज्या बापा दाविदाचें सिंहासन सर्वेस्पर देव ताका दितलो. सर्वेस्परान दाविदाक सोपूत घालून उतार दिल्लें. हें उतार तो मोडचो ना. तुज्या पुताक
तुजेच कुशीच्या पळाक तुज्या सिंहासनार हांव चडयतलो. ताच्या बापा बापा दाविदाचें सिंहासन सर्वेस्पोर देव ताका दितलो. तुज्या पुतांनी म्हजो सल्लो सांबाळल्यार आनी हांवें दिल्ले उपादेश पाळल्यार तांचेय पूत तुज्या सिंहासनाचेर सडटले आनी सदांकाल राजवाट चलयतले. ताच्या बापा दाविदाचें सिंहासन सर्वेस्पोर देव ताका दितलो. खरेंच सर्वेस्परान सियोन शहर विंचून काडलां. तेंच आपणाचो निवास म्हूण ताची कुशी जाल्या. हो म्हज्या सासणीक विशेवाचो निवास, हांगा म्हजें बिडार करूंक हांवें येवजिलां. ताच्या बापा दाविदाचें सिंहासन सर्वेस्पोर देव ताका दितलो. उद्गार. हालेलुया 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 हालेलुया. तुजें उतार म्हज्या पावलांक एक दिवो, वय उजवाड म्हजे वाटेसो. हालेलुया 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 हालेलुया. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. सामार्का परमणे समया जेसू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका सुम्या. उपरांत जेसू तांकां सांगूंक लागलो, दिवो हाडचो कळशे पंदा वा खाटये पंदा दवरूंक वे. तो हाडन दिवटणेर दवरचो न्हय वे. कित्याक लिपोन आसलेलें कितेंच परगट जायनासतना उरचें ना आनी गुपीत सांबाळलेलें उजवाडाक आयिल्ल्या खरीत रावचें ना. आयको कान आसात तो आयको. आनी हेंय तो तांकां सांगूंक लागलो, तुमी आयकतात तें कितें म्हणलें 17 व्हरया. खंयच्या मापान तुमी हेरांक मापतात त्याच मापान देवूय तुमकां मापून दितलो. चडस तो दितलो. जाच्या लागीं आसा ताका चडीत दितले आनी जाच्या लागीं ना ताच्या लागीं आसलेले इल्लेय खाण व्हरतले. समया जेसू क्रिस्ताचे शुभ वार्ता. वाखाणी तुका क्रिस्ता. भोव मोगाच्या न्हू, आयच्या पयल्या वाचपांत दावीद देवा लागीं परातून मागणें करता. त्या मागण्यांत मोगाच्या न्हू आसलेले विशय आमकां स्पश्ट जातात. दावीद एक दुर्बळ जावन आसलो, गोरवांचो गवळी जावन आरण्यांत रुखामळांत खंय मैदानार तो न्हिदतलो. पण देवान ताका उंच उबारलो, राय केलो. आतां तो रावळेरांत न्हिदता. बऱ्यांतलें बरें खटलें ताका आसलें, बऱ्यांतलें बरें सवलत्यो ताका आसल्यो. आनी तेन्ना हें सगळें देवान दिलां म्हूण जाणा जाल्लो तो देवा लागीं तो वेता आनी देवा लागीं परातून मागता. एक देवान ताका परवणगी दिवच्याक एक देवाळ बांदूंक. देवांच्या देवाक देवाळ म्हणलें नातलें दाविदाच्या काळा पर्यंत. आनी तो देवा लागीं आपल्या काळजाचे अत्रेग, आपल्या काळजाचे तें दूख सगळें तो वमतिता आनी देवा लागीं परवणगी मागता. आनी आमी जाणां देव ताका परवणगी दिना. देव ताका कितें म्हणटा, तूं देवाळ बांदचो नाय, तुजो पूत तें बांदतलो. देखून तूं तुज्या काळजांत तुज्या देवाक घेतलाय, देवाच्या हाजरपणांत तूं जियेलाय, किर्तनां गावन सदांच देवाचें हाजरपण तुवें अनुभव केलाय, तशेंच तूं मुंदरसून वच. मोगाचें न्हू, हाचे तावन जायत्यो संगती आमी शिकता. आमी मोगाचें न्हू कितेंय वावर करता. देवा लागीं मोगाचें आमी कावन्सलिंग घेजय. मनशांचें कावन्सलिंग आमी घेवयेत, पूण मनशाची जाणवाय थोडे फावटी अस्कत या तांत कितें तरी तात्वार आसता, पूण देवाची जाणवाय व्हरती. देवा तावन मोगाचें आमी कावन्सलिंग घेजय. देवा तावन आमी सल्हा घेजय. गेट एडवायस फ्रॉम गॉड एंड यू वील नेवर गो अस्ट्रे. परतून परतून सकाळीं आनी सांजेर दाविदा बरी मोगाचें न्हू देवा तावन आमी सल्हा घेतया. आनी थोडे फावटी मोगाचें न्हू देवाची सल्हा आमच्या चिंतपा बरी आसना. वय थोडे फावटी आमची दूं बरें जायचें, आमचो पूत बरें जायचें म्हूण मागता. पूत मोगार पडला या दूं मोगार पडलां या सारक्या चेड्या लागीं सारक्या चेडवा लागीं ती मोगार पडोनात, ती आडवाटेन गेल्यांत. पूण मोगाचें न्हू ती थोडे फावटी आमी चिंतिल्ल्या वेळार आमी मागिल्ल्या वेळार ती बरी जायना जाल्यार आमी जाणा जायची. देव दावीद रायाक म्हणल्या बरी आमकां सांगता, तूं मागण्यांत राव, तूं दिंबयेर पड, तूं उपवास कर, तूं दैविकाचो तेर्स कर, तूं खोताचो तेर्स कर, तूं मागणें कर, नवें कर, मिसाचें बलिदान भेटय. सांगतास तुजे संवसारी तरान देवाच्या उतरा प्रमाणे जिये. एक संवसाराचो उजवाड जा. तुजी धूव या तुजो पूत तूं जीव आसतना न्ही जाल्यार तूं मेल्या उपरांत तरी कन्वर्ट तर जावन जियेतली. म्हाका न्हू सांत आगोस्तिनाच्या आवयन मागिल्ल्या वेळार त्या आवयचें मनिकाचें मागणें आयकून देवन मनिकाच्या 11 दिसांनी आगोस्तीन बदललो. ती मेल्या उपरांत तो बरी जिणी जियेलो. मोगाचें न्हू तुवें गळयल्लेलें एकच एक दूख
तुवें दिमबियार पडून मागलें एकच एक मागणें तुवें केल्लो त्याग या सॅक्रिफीस या तुवें केल्लो उपवास खंयचोच व्यर्थ जावंक ना तुज्या भुरग्यां खातीर देखून तुवें मात्र एक परसडीक उजवाडाचें जिवीत जियेचें भंय मोगाचें आमी समयाचे एकवटान उजवाडाचें जायचें आमचो दिवो कळशे बंदा दवरचो न्ही आनी खंयचेंच मोगाचें गुप्त तरान सयत आमी कोणाची टिका करची न्ही खबरो करचे न्ही घरांची झडती करची न्ही हेरां विशयांत वायट उलोवचें न्ही देवाच्या उपादेसा विरोधी आमी वचचें न्ही अशें देवाक मानवांची जिणी जियोंक देव आमकां हर एकल्यांक फावो करून दी आनी आमचें जिवीत उजवाडाचें परसडाचें जावं दी आमेन. गीत नंबर C22 C22. कानिको ये बापा भेटैता वास्तुका स्वीकार करिये बापा उंड्या वायना संगी भेटैता विदेनी मानून तुगे ये बापा स्वीकार स्वीकार कर बापा कानिक मोगान दिता तुका आशीर्वादित कर मोगान तुझ्या तिंबर जीवन आमचे नंदन कर. भावा भयणीनो आमी भेटोवचें मिसाचें बलिदान आमच्या जिविताच्या समर्पणा सवें सर पदवीदार देव बापाक मानता तसलें जावं दी म्हण मागात. त्यातूंतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमे आमच्या नक्क्या पयस दावा सर्वेस्पर म्हणून घे. सर्वेस्परा प्रसन्न जावन आमची दानां मानून घे तांचे वरवीं पवित्र जावन सासणाच्या सुखाक आमी फावो हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन. सर्वेस्पर तुमचेय सवे आसो सवे आसो आमची काळजां आमी उबारुया सर्वेस्परा भारता सर्वेस्परा आमच्या देवाक आमी दिन वासुया आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सरपदीदारा आनी सासणाच्या देवा आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो मोगान समिया जेजूचें मरण आमी संभ्रमता जिव्या भावार्थां ताचें पुनर्जिवनपण आमी परगडता आनी थेर बरवशान ताच्या महिमेवंत येण्याक आनी आमच्या सर्गींच्या जिविताक अत्रेगून रावता देखून आतां देवदूतां आनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. दरबाराचो सर्वेस्पर तूं सर्गानी संसार भरला तुज्या वैभवान ओ सर्गी तुका जय जय सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय ओ सर्गी तुका जय जय. बापा तूं खरोच पवित्र तूंच सगळ्या पवित्रपणाची सर तुज्या पवित्र आत्म्या धाडून ही तेणी पवित्र कर म्हण आमी मागता जावं दी ती आमकां आमच्या समिया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशेन कश्ट मरण सुसंगवेच्या आदीं समिया जेजून आपल्या भोव पवित्र हातांनी उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पोवची. म्हज्या समिया म्हज्या देवा. तेच परीन जेवण जाता आसतना काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सासणीक हराराचें हें रगत पातकांचें बक्षणें मेळच्या तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें हें म्हज्या उगडासाक करात. म्हज्या समिया म्हज्या देवा. बावडतासो घोट परगटुया जेजू मेलो जेजू जीवन जाला जेजू नव्यान येतलो. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता
आनी हो जिवीत सुवंड आनी सडवणची कास तुका समर्पित हांव तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेसूची कूड आनी रगत शेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतेन मागता सर्वेस्परा अख्ख्या प्रितिमेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभे सुद्दां उगडास कर लियो आमच्या भाग्यवान बापा पिटर आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या यासाकी वर्गा बराबर तिका प्रितिमकांत वाडय पुनर्जिवांतपणाचो भरोसो धरून मेल्यांत ते आमच्या भाव भयणीची काकूत कर आमच्या कुटुंबांत मरण पावल्या हर एक आमच्या मालगड्यांचो मोगाच्या मनशांचो आमी उडास करता बापा तांकां तुज्या इश्टगाती मेल्ल्या समेस्तां तुज्या परसळीत मुखामळ पळोवंक फोव कर आमा समेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता अवकार मरिये देवाचे माये संगती भाग्यवंत जुजतीचो निश्कळवंत पती भाग्यवंत धर्मदूत आनी सरकाळीन तुका मानवल्यांत सांत आर्नॉल्ड जॉन्सन एसव्हीडी सभेचो स्थापक सांत जुझेफ फेर्नांडमेट्स एसव्हीडीचे ते माटतीर सांता भक्तां सांगता सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांच्या सांगता आमी तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगता त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्पद्वेदार बापा सर्वंधन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना आमेन. जेजू संगी मेळोन ताचें राज्य आमच्या मदें येजय आमी समेस्तांनी देवाचे उजवाडाचे दिवे जायचे देखून भक्तीपणान आमी मागुया आमच्या बापा सर्गीच्या तुझे नांव पवित्र जावं तुझे राज्य आमकां येवं तुजी खुशी सरगार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां दाळणेन पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतलें आमकां निवार सर्वेस्परा वायटा विघ्नांतले सदांच आमकां निवार आमच्या जिवितांत आमकां सवस्काय दी सर्गीचें भाग आनी आमच्या सोडोंदरा जेजू क्रिस्ताचे येणे भरवशान आत्रेकतल्यांक आमकां तुजे उदार काकुतीन सरपातांतलें सुटय आनी सर आकांतांतलें वाटय बडकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना समिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक शांती समाधान दिवन एकवटान सांबाळ्ळी आमच्या पातकांचेर न्ही पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भवार्थाचे दीस घाल आनी आमकां शांती समाधान दिवन एकवटान सांबाळ जो जी येता आनी रासवड चलयताय ससनाच्या ससनाक आमच्या समिया जेजू क्रिस्ताची शांती समाधान सदां काल तुमचे सवय आसो माया मोगाचो करतो शांती समाधान वांटून घेवया पीस बी विथ यू शांती तुमकां समाधान तुमकां शालोम देवाची शिडी संवसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर देवाची शिडी संवसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर देवाचे शेळये संवसाराचे पाप करतले आमकां शिडी हो आमचो समी जेजू क्रिस्त देवाची शेळी संवसाराचे पाप करता ती शेळयेच्या पवित्र जेवणाक आपण मेळिल्ले आमी सर्व सुभागी आमी आत आमचे म्हाका फावना तुज्या उतरांच म्हाका भलायकी म्हणटली क्रिस्ताची कूड आनी रगत ससनाच्या जिवितां आमकां सांबाळूं आमेन. गीत नंबर E20 E20 काळजांताच्या स्वादीक जेजू तुका हांव वंदिता भक्तीपणी तुका जेजू परसून अर्गां दिता मेजून जावचें ना तुजे स्वरूपका राखताय म्हाका सदां तूं मोगा भक्तीन मागता हांव जामून तूं उदार जीवन मुजें दनिया कर नंद अर्गां तुका समिया जेजू होगळाप तुका समिया जेजू जय जय तुका समिया जेजू म्हज्या काळजांत तूं आयलाय म्हज्या काळजांत तुजो दैवीक उजो पेटय हांवें उजवाडाचो जायशें कर हांवें हेरांक एक साक्ष जायशें कर सदांच तुज्या उजवाडान जियेशें कर अर्गां तुका जेजू होगळाप तुका जेजू जय जय तुका जेजू प्रार्थुया देवा आमच्या मोगाळ बापा
तुझ्या कृपेन तुझें जिवीत आमकां मेळ्ळां तर तुका मानवा सारकी उजवाडाचे दिवे आमकां तूं कर आनी सदांच उजवाडाच्या वाट्यान आमी सालाशें कर जो जियेता आनी राजवट चलयता आयज आसनाच्या आसना आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो तुमचे सवे असो आनी सर्वपदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. भोव मोगाच्या न्हू ह्या दिसांनी सांग लॉरेसाच्या त्या मैनार बेजिलिकांत पुण्य क्षेत्रांत फेस्ताचो दाबासो असो जायतो लोक गांवाक आयला. तुमकां एक बरो अवकाश फेस्त काबार जातना सांग लॉरेसा बरी देवाच्या उतरांच्या उर्बेन जियों. ब्रेस्तार शुक्रार शनिवार 3 दिसांची विशेष रेतेर आसा. 20 आनी 9 तारखे सकाळीं 10 वरार ह्या रेतेरीची सुरवात जाता. At 10 o'clock on 29th of January, that is on Thursday. Then the retreat is only on Friday and Saturday. By 3 o'clock it gets over. देखून सोनवारा एका दिसाची रेतेर आसा सकाळी 9 वरां तावन 3 वरां. वय मोगाचें न्हू वय रेतेर करून तुमकां भोव अवकाश कोणाकी कावन्सिलिंगाक गरज आसल्यार शनिवाराच्या दिसा दनपारां 3 वरां तुमी सांगनासतना सयत येवयेत. हांगासर सगळ्यां मेळटा आनी विशेश जन भुरग्यांक आतां आमी चड आनी चड मेळटा वांजेलाजार करता. तांकां आतां धाव्याची एग्जाम आसा, PUCची एग्जाम आसा, विविध एग्जाम आसात. बरें करून शिकत जे भुरग्यां न्हू देखून जाता तितल्या मोबायलांतल्यान पयस रावा, TV या हेर नाका जाल्यार संगतीतान पयस रावा. तुमच्या शिकपाचेरच ध्यान केंद्रीत करा. आमी दैवीक रितीन मंदिरांत विशेश जावन SSLC भुरग्यां बसत, PUCच्या सेकंड इयर PUCच्या भुरग्यां बसत आनी बऱ्यांतलें बरें शिकप शिकोवन आसा. तुमच्या समेस्तां बसत. कोणाक विजा जाय, पासपोर्ट जाय, कोणाक जाय तेन्ना काम जाय आनी विविध तरांच्यो तुमच्यो गरजो आसा तुमच्या खातीर आमी मागतल्या. तुमी येया दैवीक रितीन मंदिरांत कृपा जोड घेया. वचोन यात क्रिस्ताच्या शांतेन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. म्हणून गीत नंबर F2. Veta somia tuzo spirita veta gata somia tuji sasaya magta. Veta somia tuzo spirita veta gata somia tuji sasaya magta. Tus muzo dhirada, tus muzo sambalna, tus mujidados kai, tus somya makaza. Veta somia tuzo spiritam geta, gata somia tuji sasaya magta. Veta somia tuzo spiritam gata somia tuji sasaya magta. Mogal puta sove aunquar mori आशीर्वादी आमकां. भगवान क्रुसाचे कृपे निरंकार आमचे देवा आमचे दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्रात्म्याचे नांवी आमेन. युवकांचे बोळ तांची होडवीक पिके केस म्हातारांचो श्रृंगार म्हणयो बूक अध्याय 20 वोळ 20 आनी 9. बुक ऑफ प्रोवर्ब्स चॅप्टर 20 वर्स 29. वय मोगाचे न्हू आमी प्राय जाता आसतना प्रायेन सांगत आस दैवीक जाणवायेन आमी प्रगती जोडी जाय. देखून दैवीक रितीन मंदिरांत 9व्या वर्सांत एक अपुरबायचो अवकाश जानेवारीच्या 20 आनी 9, 30 आनी 30 आनी 1 तारीखेर विशेष प्रायवंतांची सिनियर सिटिझनांची रेतेर आसा. या तुमी ही रेतेर ब्रेस्तारा दीस 20 आनी 9 तारीखेर सकाळी 9 वरार आरंभ जाता. तुमकां येता आसतना इल्ली गळाय जावयेत. उपरांत हांगासर रावचें. शुक्रार शनिवारा दनपारां 3 वरार ह्या रेतेरीचो अखेर जाता. या मोगाच्या न्हू सांगाता मेळोन आमी प्रायेन आनी दैवीक जाणवायेन उतर प्रायेक आमी पावया. तुमकां समेस्तां मोगान हांव स्वागत करतां. प्रायवंता खातीर विशेश सवलती हांगासर दैवीक रितीन मंदिरांत आसतल्यो.